सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. तिसरी घाट जाल्ली आसा आनी हांव मागता की आमच्या ह्या कार्यावळीक आमी हांगा मनोशोभा कलाकाराचे ह्या कार्यावळीक सुरवात करतात तेन्ना गीता प्रभुदेसाय लागीं मागता की तांणी पयले आमचे आयचे पावणे प्रकाश आचार्य हांकां वयर घेवन येवचे. प्रकाश आचार्य हांची वळख गांवच्या लोकांक कोणाक चड करून दिवपाची म्हाका दिसता चड गरज ना, पूण प्रकाश आचार्य हे एक कवी, एक नाट्यकर्मी, एक बरे दिग्दर्शक जे आमची हांगा घरा कडेन नाटकां जी बसयताले. अक्तयेक, आज अक्तय अक्षय तृतीया, त्याच दिसाक आमी ती सुरवात करतात. थंय अक्तयेक बसयताले, थंय ल्हान नाटकांतल्यो भुमिका करून तांणी सुरवात केल्ली आनी तातूंतल्यान मागीर ते म्हाका दिसता दिवा जळू दे सारी रात हे जे नाटक आशिल्लें मधुसूदन कालेलकराचें, त्या नाटकां भितर गुप्ते काकाचो पयली भुमिका तांणी म्हत्वाची केल्ली आनी ती सगळ्यांक आवडिल्ली. आणि ताजे नंतर तर अशें जालें की तांचे त्यो भुमिका बरोबरच ते दिग्दर्शनय करपाक लागले. बऱ्यापैकी दिग्दर्शीत केली नाटकां, आमचीय कितलीशीं नाटकां दिग्दर्शीत केली. मडगांव काम करताले, थंय दिग्दर्शन करपाक लागले. कोंकणी भाशा मंडळा भितर खूब एक्टीव जाले आनी कोंकणी भाशा मंडळाची नाटकां तांणी थंय कितलीशींच जी आसा ती दिग्दर्शीत केली. खास करून येता मम्मी अखेरच्या सवाला वयल्यान बरयल्ल्या नाटकाक तांचे पयलीं इनाम फावो जालें. तेन्ना दिग्दर्शनाकय बी बादल सरकाराच्या अधिपुरांतली कल्पकथा जी प्रकाश थळीन बसयल्ली तातूंत भितरय तांकां दुसरी प्रायज फावो जालें. एक संवसार आधे अधुरे हे नाटक जे आसा ते एक संवसार अर्दकुटो म्हणून केल्लें, तातूंत भितरय बी तांकां जालें. आनी फ्रे लुईस दी सोज हे गाजिल्लें नाटक ते यात्रीक म्हणून केलें, त्या यात्रिकां भितरय बी तांणी तें नाटक दिग्दर्शीत केल्लें. अशें करून एकाचेर एक नाटकां दिग्दर्शीत करीत तांणी जे ह्या घरांतल्यान हांगच्या ह्या माटवांतल्यान आमच्या आंगणांतल्यान जी सुरवात जाल्ली तो एक मनीस राज्य स्तराचेर एक बऱ्यापैकी दिग्दर्शक म्हणून नामना पावलो. देखून आमी आज तांकां हांगा एक आमचो पावणो म्हणून घरचेच ते पूण एक पावणो म्हणून आपयल्ले आसा. आज अक्षय तृतीया आनी ज्या वेळार हांव हांगा आयलो सुलताई मरे म्हाका काम करपाचें आसा, अमकें काम करपाचें आसा म्हणून ती बी अक्षय तृतीया आशिल्ली आहे. आनी त्या वेळार त्या घराचो हें आशिल्लें हें मरे घरप्रवेश आशिल्लो. ती घट्ट याद जाता म्हाका तर तें काम करपाकच जाय आशिल्लें. कित्याक श्रुती जाली फुलें बाल गंधर्व रंगमंदिरांत पळयिल्लें आनी तो विद्यानंद म्हाका तो करपाचो आशिल्लो. अशें म्हणून हांव हांगा आयलो आनी सुलताई कडेन सांगलें. सुलताई म्हणटा अरे असं नाका, आपल्या घरा कडेन सगळे मनीस येतले, आपल्याली घरची येतली, तांकां कशें कितें दिसतालें. पण म्हाका हट्ट आशिल्लो. मनोरमान तर हांगा सामको हें जाल्लो, ते सगळे घेवन बसता आनी हांगा हे आयिल्ले ते तांकां कितें विचारप, कितें सांगप अशें म्हणून. पण शेवट मोगल हट्टा लागून सुलताई एग्री जाली आनी त्या वर्साक सुलताईन सुमित्रा आनी हांवें विद्यानंद केशवमान तो लायल्या वकील आमी. आनी तें नाटक आमगेलें हांवें सवळो कडेन विद्यानंद केलो. गोमंत कला असोसिएशन नाटेकारालें तातूंत केलो. आनी म्हाका डायरेक्टर म्हणून वयर सरलो तोय बी ह्याच घरांतल्यान तुका माम उल्हास माम. तागेले त्या हांगा खून जाला नाटकांतल्यान हांव डायरेक्टर म्हणून वयर सरलो. आनी ह्या घरांतल्यान ह्या हांचे कडल्यान हांव कलाकार म्हणून वयर सरलो. ताका लागून ह्या घराचे आनी तांचे आभार म्हणटा. कारण ताकाच लागून म्हाका नांव मेळ्ळें आनी हांव आज हांव दिग्दर्शक आनी हें म्हणून पावलो. इतलें म्हणटा.